परवान्या बगर जावपी बेकायदेशीर वेवसाय आनी बेकायदेशीरपणान लायिल्ल्या जायरात होर्डिंगा आड कारवाय मडगांव पालिका करतली म्हण शिटकावणी मडगांव पालिकेची नगराध्यक्ष पूजा नायक हांणी दिल्या. RDX Goa bureau report. जे बिझनेसमॅन जे बिझनेस प्रिमायसिसाच्या भायर धंदो करतात, म्हणजे भायर वेपार दवरतात आनी ताचें ट्रेडींग करतात. थोडे जाण अशे गॅरेजवाले आसात, थंय ते स्पेर पार्ट विकतात, पूण सामके वरांड्यानच थंय वर्कशॉप चालू आसता. इतलेंच न्हय जाल्यार थोड्या कडेन एडवर्टीजमेंट होर्डिंग्स जे आमी एडवर्टीजमेंट जे पळय दितात, ते फक्त स्ट्रिक्टली ताणें आपल्या बिझनेस प्रिमायसिसाच्या वयर लावपाचो आसता. खंय तरी वाटेर खंय तरी लावप आनी ट्राफिकाक ऑबस्ट्रक्शन करप, मागीर थंय मागीर तो एक प्रकारचो मागीर ब्लॅक स्पॉटूय तयार जातात. दोन चार स्टँडी एक कडेन लायल्या उपरांत तुमकां खबर आसतलें की हें फुडें ओल्ड हरी मंदीर जो पळय आसा रोड, ओल्ड हरी मंदिरा कडेन थंय वचपाचें, ते वचत जाल्यार तुमी ओपोजीट सायडीन पळयत जाल्यार तो थंय अक्षरशा मॅस जाल्लें आसा. सो एकदां थंय कोण तरी कचरो उडोवपाक लागलो की मागीर बाकीचे हाडून कचरो उडयतात. सो it शेबी लूक जाता मागीर सिटी खातीर. सो हे बोर्ड्स जे कोण लायल्ले आसात पळय, ते ताणें आपूण जावन ते काडचे अशें आमी त्या नोटिसेन म्हळां. जर तर ते काडूना जाल्यार आमी काडटले आनी जेंचे कोणाचे त्या बोर्डाचेर नांव आसा पळय, तांकां ती नोटीस वतली, डिमांड नोटीस वतली कॉस्ट रिकवर करपा खातीर. कित्याक आमकांय म्हणून कितें आमी समाज सेवा करना. End of the day it cost and cost comes from the public fund. This is the reason. चडशे खंयचे एरियन आसा? तुमी कितें आयडेंटिफाय केल्या, खंयचे प्लेसीस आसा चडशे अशे? हय, आयडेंटिफाय केल्या. इतलेंच न्हय जाल्यार पोरूं आमी, पोरूं म्हणजे फाटीं थोडे म्हयने पयलीं आमी ही रिलायन्स प्लाझा बिल्डिंगे कडेन, फुडें मागीर अपना बाजार, अपना बाजार न्हय, तो ओल्ड कलेक्टर ऑफिसाच्या फाटल्या सायडीन. Behind collectorate. Behind collector ऑफिसार, थंयच्यान आमी, थंयची सुद्दां आमी बोर्ड काडिल्ले. पूण म्हाका दिसना की तें एक एग्जाम्पल ज्या बाकीच्या बिझनस प्रिमायसिसांनी घेतला म्हणून. थोडे आनी डॉक्टर आनी म्हाजे कडेन आनी आर्ग्युमेंट करपाक लागले, आपूण दाशी लायतलो म्हणपाक लागलो. Okay, so I showed him the clause and what all the things are, so he was pacified. I don't know to what extent. So मातशें आमकां म्युनिसिपालिटी कॉपरेट करचें so that we can also diversify our time in other more productive activities. No doubt this is also the part and parcel of our duty, but you also understand that we are catering for the public here. हेतू म्हटल्यार तेजो की आमी एडवर्टीजमेंट बोर्ड जे लायता पळय, ताका परमिशन घेवपा पडटा. बट थोडे लोक अशे आसा की विदावट परमिशन सगळे लायतात आनी हो आमच्या मुन्सिपालिटीक एक व्हडलो लॉस जावन आसा. सो आमी सीओ कडेन मागलेलो आसा फूल विकली रिपोर्ट आनी हांव मागता पब्लिका कडेन की तेंच्यांनी सारकें परमिशन घेवन सगळें मुन्सिपालिटीन येवन कितें आहा ते फॉर्मेलिटी करपाची, नाजाल्यार आमी हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले. दुसरें म्हटल्यार आतां एक क्लेनलिनस जें आसा पळय, तेजेर सुद्दां आमी विकली फूल रिपोर्ट मागलेलो आसा. सगळें आमी सारकें पळयतली आनी कांय जायना जाल्यार आमी एक्शन घेतली. Sanitary inspector. Sanitary inspectors department.